Now, if you look at the life of Saint Francis of Assisi, he was a saint of ecology and environment. Similarly, we have the modern saint of ecology and environment. I would say Father Bolmex. And two priests in the modern times stand out. That is Father Bismarck, who was my good friend, and Father Bolmex, who was also our friend, brother in environmental activism. And incidentally, both their names begin with the letter B. And Father Bolmex was passionately in love with Mother Goa, as we all are. And the scumbags that are politicians, that are rotten, one of each, so many activists are dying, like Ketan Bhatikar passed away, and it's creating a vacuum. So Father Bolmex's passing away has created a vacuum. His message is environmental, that love your mother Goa with full heart. He was a PhD in mangroves. He used to love mangroves, used to love birds, animals, plants. He was an expert on in botany. He was a botanist and a social worker. The turnout that you see today, that itself shows that he has touched so many lives. Now, we have all come in to express our grief, and I wanted to see him, and we were in touch for many years, and we were together against the Bhutani project. We were in Save Madai movement together. We were in so many agitations, the Old Goa anti-bungalow agitation. We were all together. Recently, he gave me a message some 5 days back. He wanted me to comment on some issue that was happening. So Father Bolmex and I were close, and we were in the environmental movement. So for us, he has left a rich legacy. Father Volmex was a student. ताका राष्ट्रोत्सव सेमिनारीन फिलॉसॉफी हांवें शिकयल्या आनीक तो जायते फावट म्हाका अशें म्हणटा फादर हांवें हे सोशलांत वावुरता तो इन्स्पिरेशन तुजें घेतलेलें आसा एज आवर प्रोफेसर. आनी फादर बॉलमॅक्सान थोड्या वर्सां भितर जो वावर केला तो हांवें इतलें म्हजें जिवीत भर हांवें करूंक ना. ही बींग अ डॉक्टर इन बॉटनी ताका ओदीक बऱ्याक पडलें, सोजमणी मेळ्ळी. सो ताणें जो वावर केला स्पेशली इन द फिल्ड ऑफ मॅनग्रोव्स, म्हाका दिसना म्हज्या उगडासांत म्हाका 71 वर्स जाले ही पिराय. हांवें गोंयच्या खंयच्याच मनशाक मॅनग्रोव सोजमणी आनी ओळख इतली दिल्या आनी आपणे मॅनग्रोव्स हातांनी रोयल्या. सो ताचें कंट्रिब्युशन फॉर गोवा कॅनॉट बी मेजर्ड. दुसरें म्हणटा तें तरणाट्यांक फुडें हाडपाक व्हेरी डिफिकल्ट. म्हज्या जिवितांत देखून हांवें जायते प्रयत्न केल्यात पूण म्हज्या लागीं तितलें जायना. पूण फादर बॉलमॅक्साक देवान एक स्पेशल कॅरिजम दिल्लो. ताणें तरणाट्यांक शेतान देंवयलें. तरणाट्यांक शेतांत चिकोल लागलो आतां. ताणें शेत रोयलें आनी रोवन बरी पिकावळ काडली. आनी ताणें क्लब घडलो तरणाट्यांचो, फार्मर्स क्लब करता. सो ताका व्हडलो वालोर. तितलेंच न्हय, तो खंय इनजस्टीस आसा पॉलिटिकली वो आनी दुसरी ही फॉट फॉर इट वॉसिफरस. भियेन आसतना जायत्यो धमक्यो ताका येयल्यो, जायतीं ताजेर भोगलांटांक घातलीं एक्युजेशन, पूण ही डिडंट केअर फॉर दॅट. तो फुडें वचत रावलो. आनी थोडे म्हणटात आमी फादर आनी थोडो वर्सां आसलो जाल्यार जायतें करतलो आसलो. हांव चिंततालो हाचेर. हांवें मनान चिंतता तेन्ना अशें येयलें की जेजू फकत 3 वर्सां वावुरलो संवसारांत, पूण जेजून पळय आख्खो संवसार हालोयला तितलो आनी कोणेच हालोवंक ना. पूण पिरायेन मेजूंक जायना जो वावर आमी करता तो. पिराय इज नॉट इम्पॉर्टंट, पूण कितलो उमेदीन तूं वावुरता संवसारा पासत समाजा पासत तें गरजेचें. आनी हें आमकां फादर बॉलमॅक्सान प्रूव करून दाखयलां. इन अ शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम ही अचीव ग्रेट थिंग्स. आतां आमकां लेगसी म्हणटा ती ताणें केलां आनी तें आमी फुडें व्हरूंक जाय आमच्या तरणाट्यांनी आनी आमी सगल्यांनी. कित्याक हें गोंय वयता थंयच दोंगर कापतात, सगळें काबार जाता, उरच ना कांय. वयता थंयच आमकां सगळें दिसती पडटा नाका जाल्लें. तर वी हॅव टू ऑल कम टुगेदर एज गोवन्स एंड वी हॅव टू फायट एंड सेव दीस गोवा. आमचे दोंगर, आमच्यो नदी, आमचीं शेतां, आमचे झोरे फॉर द फ्युचर जनरेशन्स. कशें वातावरण कित्याक एक बऱ्यांतलो बरो एक एनवायरमेंटल वॉरियर.
कित्याक आज गोंयान संकट जो आयला तो चड करून एनवायरमेंटाचेर जाग्यांचेर लँड फ्रॉड हें सगळें हाचेर ताणें खूबच झूज मांडलें. म्हजो ताचो संबंद आशिल्लो तेजे कॉलेजीन केन्ना केन्ना ताका मेळटालो पूण पब्लीक प्लॅटफॉर्मार तुमकां खबर आसतली ह्या वर्सा गेल्या वर्साक हें जाल्लें पळय ओल्ड गोवा कितें तरी चलतालें इल्लिगल बांदपाक सरकारूच सोदतालो तेन्ना एका प्लॅटफॉर्मार आमी आयिल्ले आनी सक्सेसफुली आमी तें स्टॉप करूंक शकले. सो इट इज अ बिग लॉस टू गोवा एंड द एनवायरमेंट ऑफ गोवा. फादर बॉलमॅक्साचो उणाव आमकां इतलो भोगता आमच्यान तो उचारूंक जायना तितलो. वी कांट एक्सप्रेस दॅट लॉस अँड द सॉरो ऑफ नॉट हॅविंग हिम अमॉंगस्ट अस एनीमोर. टू एक्सेप्ट दॅट रियालिटी विल टेक सम टायम. And I take inspiration from Father Bolmex, and I would ask all our youngsters and fellow citizens to take him as an example and be the man of action that he has always demonstrated to be. तुका भोगता गोंयच्या पासत उबो राव, उलय, एक पावल मार तुजे वतीन आनी दुसरें पावल मार फादर बॉलमॅक्साच्या नमुन्याचे वतीन. He is an example of what we should do for our Goa, and he did it so tirelessly in spite of having health limitation. तो बरो झुजारी आनी गोंयच्या पासत सदांच उबो रावलो आड पडो पर्यंत. हे म्हणजे I take this from Father Bolmex's death. The Lord knows best, but we also have to do our bit like how he did. तेजे इतले तरी न्हू, तेज्यांनी वदान तेज्यांनी चवथ्या वाट्यान तरी आमी आमचे गोंयचे पासत वावरोया ही तेजी संदेश हांव वता म्हज्या काळान. सो फादर बॉलमॅक्स पेरेरा आमच्या मध्ये ना सोबीच्या राजन तो केलेलो आसा आनी आमकां सगल्यांक आख्ख्या गोंयकारांक सगळे कम्युनिटीक जावं हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान एक बरो फादर आमचे मदें आयज ना जालो जेजून ताका आपल्या गोपान येयलेलो आसा. आनी फादर बॉलमॅक्स पेरेरा सदांच गोंयकारां खातीर आपल्या स्वता खातीर गोंयांत कितें वायट बरें जाता ते खातीर सदांच वावुरतालो. कसलेंय वायट कितें जालें जाल्यार जावं सरकारा वाटेन होय आनी खंयच्याय वाटेन वायट कितें दिसता जाल्यार निशेध मारपी आनी सगल्यांक सांगपी हें वायट जाता हें आमी बरें करपाक. आमकां सगल्यांक गोंयकारांक आनी आमकांय म्हजो एक बरो इश्ट आसलो आमचे सेंट लॉरेन्स चर्चीक पातकूर म्हण येयल्लो आसलो आनी म्हाका कडेन बरो सदांच बरो आसलो. कसलेय कित्याकूय कामाक कोणाकूय हेल्प जाय जाल्यार कोणाकूय गरिबांक लागून हेल्प जाय जाल्यार म्हाका कडेन लागून मागोन दुसऱ्याक हेल्प तेणी केलेले आसा. खरेंच हांव फादर बॉलमॅक्स पेरेराक आमचे मदें ना सगल्यांचे मदें ना देवा कडेन जेजू कडेन सर्गींचें सूख ताका मागता आनी तेणें वयर रावन सगल्यांक गोंयकारांक आमचे कम्युनिटीक आनी सगळे कम्युनिटीक बरे भाशेन मागोन धाडचें म्हूण मागता. हो एक आमकां फादर बॉलमॅक्स पेरेरा सगल्यांक एक ग्रेट लॉस आमच्या गोंयकारां खातीर जालोलो आसा. हांव मागता सगल्यांनी सगल्या लोकांक ताजे पासत मागचें. The voice for Goy.